तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना। सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा। सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा। हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा। हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा।
होळी तो म्हजो वैजाचो बैस तो म्हजो मोगाळीश तो म्हजो सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा दोळे धांपून हात जोडून भक्तीपणान खलतेपणान आमकां समी जेजू मुखार हाडया मान महिमा राजवडकी पदवी ताची एकल्याची मात्र तुका सगळ्या काळजान ताका आराधन करा सगळ्या सक्तेन ताची सेवा करा देवान दिल्ल्या त्या कृपेन ताजो मोग करा आणि देवान दिल्ल्या त्या स्वताच्या जाणवान ताका प्रगट करा ओ कितलो संतोष जाका कोणे सोम्याक आपणायला ताका हो कितली धादोसकाय सुम्याच्या पायां तळा आयल्या तुका आनी म्हाका आमकां आनी की सडन सडी धादोसकाय जडचे खातीर हो संतोष भोगच्या खातीर आनी की सडन सड ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी आपणावच्या खातीर ह्या घडी आमी मौनपणी भक्तीपणी जीच्या पायां तळा बसया आमची नदर ताचेर दवरया तुझी नदर ताचेर दवर आनी तुज्या मुखामळ पर्स जळटले म्हणल्यार उतार सत माना तुमच्या आत्मीक दोळ्यांनी सोम्याक पळया वो वेळ सोम्या सोम्या काडचो वेळ भोव मोलादीक वेळ तुका आनी म्हाका आमकां वर्तो फावो जाल्लो वेळ हे तुजें आनी म्हजें आमचें भाग भावां भयणीनो कित्याक देवाचे उतार सांगता एक दीस सोम्याच्या पायां तळा काडचो 1000 वर्सां हेर जाग्यार काडच्या प्रास भोव चड उत्तीम म्हणून देखून आज आमकां हो दीस पावस जाला सकाळीं जावन सांजे पर्यंत आमी सोम्याच्या पायां तळा रावल्या बसल्या ताका आयकून
ताका जाणा जाल्या मात्र न्ही ताजे ते आमचो मोग चडलो, आमचो भावार्थ वाडलो, आमची भक्त ताजे ते आसले आनी की चड आनी चड वाडली. मात्र न्ही आमचो विश्वास, आमचो भरवसो ताजे ते आनी की घट जालो. देखून आज मात्र न्ही सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हप्त्यांत एक दीस सोम्याच्या पांया तळा काडूंक आमी खोशी व्हरया आनी काडटा तर कितें आमकां मेळटा म्हणलें ह्या घडये आमी समजून घेवया. व सोम्या सोम्या काडचो एक दीस, हेर दिसां प्रास भोव व्हरतो तो दीस, सोम्या संगी रावलोलो तो दीस, जिणेन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मोलादीक तो दीस. देवाचो मोग कितें म्हणल्यार आमकां कळटा. जेच्या मोगांत आमी रावता ताच्या वेंगेंत आमी न्हिदता आनी आमकां भोगता जेसून म्हाका आरोवन धरला, पोटलून धरला. हय ताच्या वेंगेंत दवरून तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. आनी त्या वेळार संवसार आमी विसरोन, ह्या संवसाराच्यो सर राटावळी विसरोन त्या शांतीच्या बंदराक वचून पावता. हेंच भोगाप तुमच्या मुखार हांव दवरूंक वेता. आतां तुमी म्हणा नाकात केवल सोम्याच्या पांया तळा काडचो एक दीस कितलो व्हरतो आनी भागी दीस म्हणलें ह्या वेळार नियाळ करा, नियाळ करा. काडचो एक दीस, हेर दिसा प्रास व्हरतो दीस, सोम्या संगी रावलोलो दीस, जिणेन म्हज्या मोलादीक दीस. सोम्या सोवे काडचो एक दीस, हेर दिसा प्रास व्हरतो दीस, सोम्या संगी रावलोलो दीस, जिणेन म्हज्या मोलादीक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. मेळचो तो दीस, भोव सोबीत सुंदर तो दीस, सोम्या लागीं उलोवचो दीस, संवसारांत महिमेचो दीस. सोम्याक हांवें मेळचो तो दीस, भोव सोबीत सुंदर तो दीस, सोम्या लागीं उलोवचो दीस, संवसारांत महिमेचो दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका
शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता Sognatame pole un sodis Surya praspor zolit dis Somia kame aikon sodis Sarodesa prasputtim dis Somia kame pole un sodis Surya praspor zolit de Somia kave aikon sodi Sarodesa prasputtim de Jesuच्या मोगात रावता Jesuच्या वेंगेत न्हेता Jesuच्या मोगात रावता Jesuच्या वेंगेत न्हेता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता Sovencarso एक दीस हर दिसा प्रास्वतो दीस सोमिया संगी रावलो दीस जिनीन म्हज्या मोला सोमिया सोवेंकारसो एक दीस हर दिसा प्रास्वतो दीस Somia sangi raulolo dis Junien muja mola dindi Jesuच्या मोगात रावता Jesuच्या वेंगेत न्हेता Jesuच्या मोगात रावता Jesuच्या वेंगेत न्हेता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता इस दादोस काय बोगली जेजूच्या शिसान जुवावन ताची तकली जेजूच्या वेंगेंत दवरून तो आसलो इस दादोस काय बोगली मार्थाच्या भयणीन मरियेन जेजूच्या पांयां तळा ती आसली इस दादोस काय बोगली ताबोर पर्वतार सिमोन पेद्रोन जुआवन आनी जाकोबान इस दादोस काय जोडली
एम्मावासाच्या वाटेर जेजू लागीं उलोवन वेतल्या त्या दोगां शिसांनी देखूनच पेद्रून म्हळें, सुम्या आमी हांगाच आसचें भोव बरें, सकला वेचें नाका, संवसाराक फाटीं वेचें नाका, सदांच्या त्या रटावळींक वेचें नाका. कितें खावचें कितें जेवचें म्हणलें तें चिंतूक वेचें नाका. ह्या ताबोर दोंगरार आमी 3 तांबू मारया आनी हांगाच रुपांतर जावन तुज्या एकवटांत आमी रावया म्हणालो. तेंच बगलें मैजेक सिनाय पर्वतार जलच्या बोल्यांत देव ताका दिश्टीक पडोन ताजे कडेन उलयतना त्यो 10 उपदेशांच्यो 2 फळयो आपल्या दोन्ही हातांनी तो घेवन सकला येताना देवा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळ परजळटले म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज जेजूच्या पांयां ताळा तेंच तुका आनी म्हाका आमकां देवान बसयलां भावां भयणीनो. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दावीद राया भशेन तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एकच ती आशा उपजा जाय, एकच ती आशा सदां काळ सोम्याच्या मंदिरांत रावूंक, सदां काळ ताचो ताळो आयकूंक, सदां काळ ताच्या उतरांचो नियाळ करूंक हेंच हांव आशेता म्हणालो दावीद राय. तुजी म्हजी आमच्या हर एकल्याची आशा तीच जायचे. सुम्या खंय गेल्यार तुजें सवें हांव आशेतां तुका पळोवंक, तुका मेळोवंक, हांव आशेतां तुज्या त्या उस्क्यार बसूंक आनी तुज्या सांगाता खंय तूं वेता थंय वचूंक. हांव आशेतां सोम्या वय तुज्या खातीर जियोंक आनी गरज पडल्यार तुज्या खातीर मरोंक. वय सोम्या हांव आशेतां सदांच तुजो हात धरून चलोवंक आनी तुज्या मेजार बसून तुजे सवें जेवण करूंक. हांव आशेतां सोम्या सदांच तुजो मोग करूंक आनी तुजो खुरीस वावोवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजो शिस जावंक आनी तुवें बसयलेलें तें राज जोडूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या सावळेंत रावोंक आनी तुज्या पाश्टलेंत न्हिदोंक. सोम्या हांव आशेतां तुज्या वाटेन चलोवंक आनी तुजो पाटलाव करूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या मोगांत जियोंक आनी तुज्या कुरपेंत वाडोवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजी काकळूत आपणावंक आनी तुजें बेसांव जोडूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या उस्क्यार बसूंक आनी तुज्या गोपांत रावोंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या राजाक पावोवंक आनी सर्गीच्या जेवणांत भाग घेवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजें राज जोडूंक आनी म्हज्या बापाक सर्गीच्या राजांत मेळोवंक. हांव आशेतां सोम्या आंजा सवें नाचोवंक आनी सदां काळ तुज्या देवदूता सवें आसोवंक. एकच ती आशा, म्हज्या जिविताची एकच ती आशा, जेजू सवें सदांच रावची. एकच ती आशा, व एकच ती आशा. दावीद राया भशेन म्हजेय एकच ती आशा.
सती आशा, एक सती आशा, एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. एक सती आशा, एक सती आशा, एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. मुझे जेजू कावे पोळे जे, मुझे जेजू कावे मेळा जे, मुझे जेजू कावे पोळे जे, मुझे जेजू कावे मेळा जे. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. जेजू कावे ऐकाजे, मुझे जेजू कडेन उलयजे. मुझे जेजू कावे ऐकाजे, मुझे जेजू कडेन उलयजे. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. जेजू संगी मोसाजे, जेजू सोवे वोसाजे. जेजू संगी मोसाजे, जेजू सोवे वोसाजे. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. मुझे जेजू खातिर जियेजे, मुझे जेजू खातिर मोराजे. मुझे जेजू खातिर जियेजे, मुझे जेजू खातिर मोराजे. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. जेजू सोवे सलाजे, जेजू संगीन जेविजे. जेजू सोवे सलाजे, जेजू संगीन जेविजे. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. Taso mogame kurize, taso kuris waoise. Taso mogame kurize, taso kuris waoise. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा. Tasoshi same zaize, tache razame zodize. Tasoshi same zaize, tache razame zodize. एक सती आशा, एक सती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एक सती आशा.
सावळेंत रावा जय ताचे पाशलेन न्हिदा जय ताच्या सावळेंत रावा जय ताचे पाशलेन न्हिदा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा ताच्या वाटेन चला जय ताजो पाटलाव करी जय ताच्या वाटेन चला जय ताजो पाटलाव करी जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा मोगान जिये जय ताच्या कोरपेंत वाडा जय ताच्या मोगांत जिये जय ताच्या कोरपेंत वाडा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा काकलूत आपणाय जय ताचे बेसांव जोडी जय ताचे काकलूत आपणाय जय ताचे बेसांव जोडी जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा उस्क्यार बोसा जय ताच्या गोपांत रावा जय ताच्या उस्क्यार बोसा जय ताच्या गोपांत रावा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा राजाक पावा जय ताच्या जेवणांत बोसा जय ताच्या राजाक पावा जय ताच्या जेवणाक बोसा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा राजावे जोडी जय देवा कवे मेळा जय ताचे राजावे जोडी जय देवा कवे मेळा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच आसची एकच ती आशा सोवे नासा जय दूतां संगी आसा जय आना सोवे नासा जय दूतां संगी आसा जय एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा जेजू कवे पोळे जय जेजू कवे मेळा जय जेजू कवे पोळे जय जेजू कवे मेळा जय
एकच ती आशा, एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची एकच ती आशा. जर भावा बहिणीनो आज पर्यंत या येदोळ पर्यंत जेजूक देवचो स्थान मान महिमा राजवटकी पदवी होगळीक गौरव जर आमी सुकोवन या संवसारांतल्या रायांक अधिपतींक धन्यांक या वडिलांक या मान फावो म्हणल्या त्या व्यक्तींक दिला तर आज 7 जाणां जाया. जेजूनी वर्त कोणूच ना. बापाची परिपूर्णता ताजे थंय मात्र आसा. देवाची दैविक संपूर्णता केवळ जेजू थंय मात्र आसा. ना खंयच्याय सांता थंय ना खंयच्याय सांतिने थंय ना मनीस जाल्यार आनी कोणाय थंय. देखून आज दावीद राया भशेन खुशी वरू. दावीद राया भशेन सदां काळ जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवरू. म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा. म्हजो राय म्हजे सवे आसा. म्हजो धनी म्हजे सवे आसा. म्हजो शिक्षक म्हजो गुरू म्हजे सवे आसा. म्हजो रक्षक म्हजे सवे आसा. संवसाराचो उजवाड म्हणलो खरो उजवाड म्हजे सवे आसा. हांव सत वाट आनी जिवीत म्हणलो जिविताची वाट जावन आनी तुका सुटका सोडून दिवचे उतर सत जावन मात्र न्ही तुका संवसार दिना तसलें जिवीत दिवंक जेजू आसा. देखून आज ताचो पाटलाव कर. आज ताचो मोग कर. मात्र ताका स्वीकार कर. तुका आस्तून ताका भेटय. तुका दिल्या देण्या मुखार ताची सेवा साखरी कर. आनी पळया तुजी देणी कशी उर्जीत जातात पळया. आनी येदोळ नातली कितली आनी कितली देणी तुज्या थंय दिसून येतात पळया. एक देणे असले एकल्यान 10 केले आनी एकल्यान 5 केले पण एकल्यान ते पूर्ण दवरले. तशें जायना जावं तुजें तें. तुका एकच देणे दिला जावं पुरो ल्हानशें देणे पूण तें जेजूक भेटय. ल्हानशी सेवा पूण जेजूची कर. ह्या घडये तुकाच तूं जेजूक समर्पित कर. सांग सम्या तुजो मोग करता. तुज्या मोगांत हांव जियेता. खलतेपणी भक्तीपणी आज तो तुज्या सेवेंत हांव रावता म्हणजे जेजूक बस दी. आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर आसरो. सुम्या तुका आश येता. तुज्या दयेक हांव लालयता. कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव चलता. सुम्या तुका मानता म्हजो स्वामी म्हणून धनी म्हणून राय म्हणून गुरू म्हणून शिक्षक म्हणून इश्ट म्हणून म्हजो देव म्हणून म्हजो श्वास म्हणून म्हजो जीव म्हणून म्हजें सर्वस्व म्हणून. देखून वडवीक हांव तुजी गायता. म्हाकाच हांव तुका भेटयता. अर्गां दिता महिमा दिता.
नाव तुझें सगळ्या घामार हांव गजयतां. आज जेजूक बस दी एकांतार ऐकत असताना आणि सडन सज्जूच्या मोगांत रावूंक कुशीवर. आयच्या दिसा देवाचे उतर आयकल्या उपरांत तूं आनी हांव हांगा आसले आमी सर्व जेजूक तुजो देव म्हणून स्वीकार करताय तर सदां काल तुजे समें आसचो तुजो सोमी म्हणून तूं स्वीकार करताय तर ताज्या वनी वर्तें भाग दुसरें ना. देखून आतां हांवें सकट सांगता उबी रावन वय तुमच्या बुकांत
म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हणल्यार एकांतारा मुखांत आमचो भावार्थ जेजू ते मुसारिया आनी दादोसकाय तुमकां भोगतली. तुमचें काळीज कितलें ताज्या मोगान भरतलें, तुमचें मन कितलें शांती समाधानान भरतलें, तुमची कूड कितली हळू जातली. ह्या घडये जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केलो, एकलोच म्हजो स्वामी म्हणून सकड आमी सांगाता. आमचो भावार्थ जेजू थंय, आमचो मोग जेजू थंय, आमचो भरोसो जेजू थंय, आमचो विश्वास जेजू थंय. आमी उसारता आसतना आमच्या थंय कृपा वाळून येतली. ह्या जाग्यार पळय सक्रमेंतांत हांव न्हय, हांगा आसल्या हर एकल्याक सर्गीन थावन ती जिविताची जर वाळून येतली. कित्याक तुमी ताजो मोग करता देखून कितें थाने बसलां तें तुमकां मेळटलें. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन उमथोवच्या मापान तें दिवंक, तेंचो जिवीत जोडूंक. आमी गावया तुमच्या बुकांत S7 पेज 116, S7 पेज 116. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी. हें कांतार करता करतानाच कृपा वाळून येतली, मोग भरोवन येतलो. देवाचो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर देंवतलो. Jesu somi, Jesu mozo dani, Jesu mozo somi, Jesu mozo dani. mogo dillo, jiv dillo, sadans mozo pos kello, Mogo dillo, jiv dillo, sadans mozo pos kello. eklos mozo somi, Eklos mozo somi. mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Jesu mozo gowli, Jesu moji sauli, Jesu mozo gowli, Jesu moji sauli. धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. धैर्य दिलो, बळ दिलो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. Jesu mozo niste, Jesu mozo niste, Jesu mozo niste, Jesu mozo niste. जीव दिल्लो, श्वास दिल्लो,
म्हाका ताचें रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी on his ways, Jesus on his lies, Jesus on his ways, Jesus on his lies. Gun kello, boro kello, makataso shis kello, Gun kello, boro kello, makataso shis kello. gun kello, boro kello, makataso shis kello. Gun kello, boro kello, makataso shis kello. Eklos mozo doni, Eklos mozo dani. mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi. म्हणून श्रवा दिविगालानी म्हणून श्रवा Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, हात उभार म्हणा मुझो जेजू mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. मुझो जेजू Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, डोळे दामपून हात उभारून mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. आवासा तुमचे सवे सदांकाळ संवसारच्या अखेर पर्यंत आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना तुझें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरोवन दवरलां तूं म्हजो तूं म्हजें तूं म्हजी आस्त वर्तें मोल दिवन हांवें तुका विकतें घेतलां देखून भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयान ताळा म्हणटा जेजू धैर्यादीक जा ताजो आशिर्वाद जोड आनी ताज्या कुरपेन भर सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर सर्वांचेर आनी तुमच्या घरांतल्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उगडासकान तुमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपाय येशूवा मनेಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येशूवा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ Alleluia, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ Alleluia, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ Alleluia, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ Alleluia, ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ